काँग्रेस कोण न्यू पार्टी म्हाका जाल्यार काय खबर ना. हांवें भायले भायर आयकलां ते तुमकां आतां सांगलां हांवें. पण तू खंयची पार्टी तू जावपाक ऑपॉर्च्युनिटी येत जाल्यार तू जातलो आपयत जाल्यार तुका बाबा आमी लोक आहा सायडीन आमी आसलेले. तू आता खंयची पार्टी घेवन येवपाचो तुवें सांगला पळय न्यू पार्टी घेवन. न्यू पार्टी घेवन. आतां पयलीं आयकया न्हू आमी खंयच्यो खंयच्यो पार्टी येता ते पळया न्हू. पण तू स्टेबल ना खंयचे हांव बाबा हांव फॉर्म आहा म्हजो हांव कितें घेवन आहा तो फॉर्म आहा. जेन्ना येता तुमच्या माध्यमांतल्यान युजीडीपी हाडपाचो आहा. हांव इजिप्त पयलो जिखून येयलो इजिप्त म्हाजी पार्टी पयली तेजी पयलो पावट हांव जिखून येयलो आनी ती पार्टी अजून एक्सिस्ट आसा. सो ती पार्टी घेवन पळय टायमार तुमकां सांगतलो कित्याक तरी आमचे चर्चा करपाची आहा. कांय मेंबर त्या पक्षाचे कोण अधिकारी आहा. कित्याक तुवेंनूच म्हटलें की आत्तां तुजेर गिरीश चोडणकरान चार्ज घातला की तुका बीजेपीन फंड केला आनी तू युजीडीपी पार्टी घेवन फुडें सरतलो. तेणे म्हणला हांवें म्हणूं ना न्हू. हांवें तुका सांगला पळय पूण तेणे म्हटला म्हणून तुका सांगला हांवें तुका सांगला तो म्हूण सांगता म्हणून एक नुव्यातल्या ब्लॉक मेंबर सांगला म्हणून तुमकां सांगला हांवें. निकी बाब, generally, what is your view on this Goa Congress party कितें येयल्या पळय तेजेर? Because माझा view split जावन आयकला बा म्हणटा सगळें. हय. So you think at this moment, if these things are going on, this is the need? ना पळय जे हांवें आयकलां ते परत कोण काँग्रेसांतले कोण जेन्ना गिरीश चोडणकराक परत हें पद दिलें आनी त्या पासत 4 वर्सां पाटकार आशिल्लो मोमेंटम बरो चलतालो सावथाचे सीट जिखून दिले लोकसभेचे आमी सपोर्ट केलो आनी तेज्या नंतर आतां चेंज करप म्हणटो कांयशे तेणी सिटां घातलेली दिला ती जिखून दिली आतां म्हणजे चेंज जालें म्हणजे सरकारचे चेंज जालें न्हू म्हणटच आतां परत गोईंग बॅक ते वेगळेपण जालें न्हू. So what is your say? Is it? म्हाका दिसता ती कोण पार्टी केल्या तेणे कोण ते फ्रस्ट्रेट जाले काँग्रेसाची ती ऑर्गनायझींग कमिटी काडली ते म्हाका दिसता तेका लागून तेमी गोवा फ्रस्ट्रेट पार्टी मेळ्ळी ती. म्हाका पळय आतां कोण कोण आहा कोणाक कोण नांवां तुका अप्रोच जालें काय? म्हाका कोण एप्रील जावना पूण हांवें नांवां पळयल्या नव्या पक्षाचें नांव हांव सगळ्या तर कोण वळखीचेच न्हय. हांव केन्ना मेळोंक ना आनी केन्ना तेज्या फाटल्यान कोण आहा ते हांव नकळो पूण हांव तर जाणा कोण एक्स काँग्रेस म्हणजे काँग्रेस कोण आसा तूं जाणा तूं कोण आसा? आयकलां हांवें कोण आहा म्हणून पळय सांग कोणी म्हाका नांवां सारकी कळना आमच्या सांगूंक कितें आयकलां काय तरी सांगा कितें आयकलां तूं सारकें सांगना खबर आसा म्हणटा तुका तूं वयतलो तूं इंटरेस्टेड आसा. हांव ना त्या पक्षाक तुका मेळ्ळ्या पक्षान तें आहा म्हणून आमी सांगप ना, ना. बाकी. ते पक्ष फॉर्म जातकच आतां फाल्यां तेंचे कॅन्डिडेट आसताले. हय. सो वूड यू लायक टू अलायन विथ देम और वूड यू लायक टू अलायन दिस पळय म्हाजे जे लायक मायंडेड आहा एगेन्स्ट बीजेपी आमी वयतले. आतां हिंगा दोन लायक मायंडेड जाले न्हू. काँग्रेस लायक मायंडेड ना ते जाले आमी त्या स्टेजीर पावले म्हणटा उलोवया न्हू. आतां तुमी पयले आसतले सगळे म्हणटा आमी ऑपोजिशन एकठांय जातले आनी एक फोर्स घेवन वयतले. तुमी केन्नाच पयला एक फोर्स केन्ना मुखार पावलेले म्हटलं ते इंडिव्हिज्युअल वयतलो. पूण तुमी पयला मागीर शीट सारकी जाता मागीर दुस्पट जावप लेकीन तुका दिसना तूं चड बेगीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली म्हणून कित्याक तूं प्रत्येक टायम येतकीर मागीर पळोवया सगळें तशेंच ना हांवें हांवें प्रेस नव्या पार्टी घेवन येता म्हणून हें घालूंक ना. आमी हांवें तुका पयलेंच सांगला 2 मुद्दे घेवन येयला म्हणून हांव त्या मुद्द्याचेर उलोवया. हांव पार्टी घेवन उलयता तर मागीर उलोवया न्हू. तुमकां सांगता तुमकां पत्रकाराक कॉन्फिडन्स दिना जावं पार्टी खंय घेवन येतलो तुमकां पयलीं घेवन येता एकाच प्रभोदेव सांग आता सांगतालो पार्टी फॉर्म जातालो तेन्ना. जालेच गिरीशाचेर उलयला तूं गोवा काँग्रेस पार्टीक लागीं रावतलो अशें दिसना ज्या भाशेन तूं आतां उलयलो. सो यू वील बी इन्क्लायनिंग टुवर्ड्स गोवा आतां काँग्रेस. आमी गोवा काँग्रेसात कोण आहा ते आमी नका न्हू. तुका वगत जावं सोदून काडटा. ना सोदून काडपाक पण आतां सगळ्याक काल खबर जाल्या थंयसर आयज आमी सारकी आनी ती पार्टी फॉर्म जावचे पयलीं मुटलें न्हू आतां खबर आहा तुका. पूण पळय आमी तेंचे कॉन्स्टिट्युशन कितें आहा तेंचे कोण कमिटी आहा कोण मुखार सरलेले कोण फाटल्यान आहा ते आमकां कांय खबर ना. आमच्या आमकां पळय येयल्या मेळल्या उपरांत
आमी भासाभास केल्या उपरांत तुका सांगता